like, subscribe and get notified. Goa's North Goa Taluka of Bardez is reeling under a severe water shortage for the past 3 days due to breach of the Tillari Canal in Maharashtra. The canal remained unrepaired for 72 hours. Several localities in Bardez suffered and had to summon tankers to meet their water needs. Efforts to repair the canal breach at Bhomwadi Kudse, Maharashtra are going on a war footing. गेले 5 दिस बार्देस तालुक्याच्या लोकांच्या घरांत एक उदकाचो थेंब ना. जे लोक टोटली नळाचेर डिपेंडंट आसा त्यांचे अशे बेहाल जाल्ले आसा, सरकाराक अजिबात पडलेले ना. 26 जानेवारी गोंयचो मुख्यमंत्री साळगांव मतदारसंघात एका उदकाच्या टाकयेच्या फाउंडेशनाक येयल्लो. त्या वेळार तिणे कितें सांगलें, गोंयच्या जनतेन म्हणजे सर्वसामान्यन जाता तितको उदकाचो वापर कमी करचो, जेणे करून खंय तुमकां बील झिरो येतले. हांव मुख्यमंत्र्याक सांगूंक सोदता की आमकां बील ते झिरो बिरो नाका. मिडल क्लास लोक आसा पळय रे, कशेंय जावन लायटीची बिलां म्हण उदकाची बिलां म्हण वेवस्थीत भरता. आमकां फक्त उदकूच दे रे डेली, तेच व्हडले उपकार जाय. जो प्रत्येक वेळी आमचो दोतोर सांगता कितें, आमी गोंय स्वयंपूर्ण करपाक सोदता. ज्या गोंयकाराच्या घरांत तर तुमी उदकूच दिवंक शकना जाल्यार गोंय आमचें स्वयंपूर्ण कशें जावंक शकता. उदक ना असल्या कारणान घरांत कसलेंच काम जावंक शकना. तूं वॉशरूमांत वचूंक शकना, तोंड धुवंक शकना, टॉयलेटाक वचूंक शकना, किंवा कपडे धुवंक शकना, न्हांवंक शकना, आयदनां धुवंक शकना. उदक हें मनशाचें सगळ्यांत म्हत्वाचो घटक. उदका शिवाय मनीस जगूंक शकना. आज म्हादईचो प्रश्न पडलेलो आसा, तो सुटावो तुमचे कडेन जायना. एके सायडीक आज आमठणें धरण फुटलेलें आसा, 5 दीस जाले ते तुमचे कडेन सुटावो जायना. जे टँकराचेर डिपेंडंट आसा ते वेळे पयशे खर्च करून आपली टँकरान उदक सर्वसामान्यान मिडल क्लास लोकांनी वचपाचें कोणा कडेन. काल एक स्कुलान घटना घडली. एक 10वेचो भुरगो उदक मागता म्हणून एका टिचरीन तिका मारहाण केली. पूण शिक्षण खातें सुद्दां सांबाळपाक जायना असो एक प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. अरे बाबा दोतोर, जे PWD खातें कितक्या जाण तरी सांबाळ्ळें. प्रत्येक आमचो जानेवारी लागलो काय उदकाची टंचाई आमकां सुरू जाता. निमित्त कितें जाता, आयज येतले फाल्यां येतले. व्हडले व्हडले प्रकल्पाक तुमी आयज परमिशन दिवपाक दीत आसा. हेचो विचार तरी करता तुमी. येणाऱ्या काळान गोंयच्या आमच्या जनतेचेर केदें व्हडलें संकट येतलें उदका खातीर तेजो तुमी विचार केल्लो आसा? अजिबात ना. आयज भायरचे लोंडे आनी येणारे प्रोजेक्ट हे आमकां खंय तरी मरे खाईन धुकलता काय दिसता आमकां. जनता जनार्दन आनी ती शांत आसा म्हण तेंची एडवांटेज घेवं नाका रे बाबा म्हाजे. लोक आयज हाल काडटा, पोट कशें भरचें, भुरग्यांची फी कशी भरची आनी कितें करचें तें. आनी उठाना फुडें जेन्ना नळाक तर उदक येना न्हू, हें सगळ्यांक व्हडलें संकट कशें लोकांचेर.